सोनसड्याचा प्रश्न सुटावो करप होच आपलो हेतू असं त्या खातीर आपल्याक 100 दीस दिवचे असं आवाहन नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष घनश्याम शिरोडकरान केली. हो प्रश्न सुटावो करपाक पुरायपणान प्रयत्न करतलो अशें आश्वासन ताणें थळाव्यांक दिलें. सोनसड्याचें काम बेगीन करपा खातीर दर सांज वेळार ह्या जाग्यार हाजीर रावतलो. हो प्रश्न सोडोवप ही म्हजी एकल्याची जापसालदारकी न्हय जाल्यार सगळ्यांची जापसालदारकी. त्या खातीर आमकां सगळ्यांचो सहकार्य जाय अशें ताणें सांगलें. विजय सरदेसायाचो पुराय तेंको आसा आनी हेर आमदारांनी म्हाका सहकार्य करचें अशी मागणी ताणें केली. आसा तो आतां काडपाक हांव वचना. पयलीं जो आतां सगळो नवो कचरो जो भितर आसा हो 10 वर्सांचो आसा ताका काडपाक मागीर विचार करचो पडटा. भितर नवो कचरो डेली येता आनी जो स्टॉक जावन भितर पडिल्लो आसा शेड पासून मोडटा तें पयलीं लायनीर हाडपाचो म्हजो प्रयत्न. तुमकां खुबशे वस्तू हांगासर जाल्लें दिसतलें एक 100 दिसांच्या टायमार. म्हणजे न्यू इयराक जशें जालें आतां म्हळ्यार न्यू इयरूच जातलें 100 दीस म्हणून न्यू इयराक कितलेशे वस्तू क्लियर जाले दिसतलें. इतलें म्हाका तरी हांवें मनान दवरलां. पळोवया फुडें कितें जाता. जवान उतर दिल्ले आसा त्या पद्दतीन फुडें वता.